भंडारी समाजाचो खंयसरूच खंयचो पार्टीन उल्लेख ना, पूण तुमच्या मॅनिफेस्टोन ते उल्लेख आहा. ऍक्च्युली कशें आसा पळय, भंडारी समाज हो गोंयान खूब व्हडलो समाज आसा. एकंदर हिंदू जे बहुजन समाज आसा ताजे भितर भंडारी अरावंड 52% असो कितें आसा, आनी टोटल हातूंत जो आसा पळय तो 33% आसा. मेजर असो हे. आनी ह्या तुमच्यान आयज मेरेन आमचो जो आमी लिडर म्हणून आतां 25 वर्सां जाली आमी लोकसभेन धाडटा, तो लिडरूच आमचो आसा भंडारी समाजाचो. एक प्रश्न येता की ह्या समाजाचे असे कितलेशेच प्रॉब्लेम्स आसा, भंडारी समाजाचे असे कितलेशेच प्रॉब्लेम्स आसा. ह्या समाजाची जनगणना जावना. हो समाज नेमको कितलो आसा, भंडारी समाज गोंयान कितलो आसा, ताचे प्रश्न कितें आसा, तांकां गरजो कितें आसा, ह्या संदर्भात केन्नाच विचार जाल्लो ना. दुसरें म्हटल्यार भंडारी समाजाची सदांच ह्या लोकांनी म्हणजे आयज जे मेरेन आमी पळयता त्या लोकांनी भंडारी समाज हो एक म्हटल्यार प्रामाणीक आनी म्हणजे एक भंडारी नेक भंडारी म्हणटा पळय न्ही तसो हो. ताचे भितर नेकी आसा आनी म्हणूनच शिवाजी महाराजांनी सुद्दां भंडारी समाजाचेर खूब विश्वास दवरलेलो. इवन शिवाजी महाराजांची जी हे आशिल्ली आर्मरी जी आशिल्ली, नेवी जी आशिल्ली, ताचो पयलो जो सरदार आशिल्लो तो मायनाक भंडारी हो आशिल्लो. असो भंडारी अशा खातीर तांचेर ह्या समाजाचेर विश्वास आशिल्लो जावं अजुनूय आसा की हो प्रामाणीक समाज. आनी एकदां ताणें जर कोणाकूय उतर दिलें जाल्यार तो त्या उतराक फाटीं सरना. आनी ह्या म्हणजे ह्या समाजाचो ह्या स्वभावाचो बऱ्याच पॉलिटिकल पार्ट्यांनी पॉलिटिकल लिडरांनी गैरफायदो घेतलो आनी आयज मेरेन हो गैरफायदो घेत आसात. आनी आमच्या लोकांक कळना की आपल्याक कशें वापरून घेता, आपलो कसो गैरफायदो करून घेता हो ह्या समाजाक कळना. आनी त्या खातीर आयज गरज आसा की ह्या समाजाक जागो करपाचो आनी ह्या समाजाचे जे प्रश्न आसात ते प्रश्न ह्या समाजा कडल्यान जाणून घेवन त्या समाजाचे प्रश्न सोडोवपाची गरज आसा. केन्नाय खंयचेय जेन्ना आंदोलन जाता तेन्ना हो समाज सदांच फुडें आसता. ह्या समाजाचो आंदोलना खातीरूय हे करतात, वापर करून घेतात. पूण ताजे जे एक्च्युअल प्रश्न आसात ते प्रश्न केन्ना सोडयत ना. आतां कितलेशेच अशे मुद्दे आसात ज्या मुद्द्यांचेर खुबशे विचार करूं येता. ह्या आमच्या भंडारी समाजाच्या बायलांचो इतलो हे करता, राजकारणा खातीर इतलो वापर करून घेता. तांकां म्हणजे लिटरली म्हाका अशें सांगपाकूय हांवूय एक भंडारी समाजांतलीच हे चली. आमच्या बायलांक खबर ना की बाबा आपले जे हे आसा अधिकार कितें आसा, हे अधिकार तांकां खबर ना. आनी हे अधिकार आमकां सांगपाची गरज आसा. तांकां तांचो जो वापर जाता तो वापर आमकां खंय तरी स्टॉप करपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर हो जो मुद्दो आसा भंडारी, तुमी जो हे केलो प्रश्न विचारलो की भंडारी समाजा संदर्भात तुमी कोणीच अजून मेरेन खंयच्याच पक्षान जावं खंयच्याच कॅन्डिडेटान आपल्या मॅनिफेस्टोन विचार केल्लो ना जाल्यार तो म्हाका, कारण हांव ह्या समाजाक लागींच्यान पळयता. इतली 25 वर्सां जाली आमी पळयतात ह्या समाजाचो कसो वापर करून घेतला म्हणून. आनी त्या खातीर आयज गरज आसा की खऱ्या अर्थान ह्या समाजा खातीर समाजाचे प्रश्न सोडोवपाची गरज आसा. म्हणून हो मुद्दो हांवें घेतिल्लो. तुमचे कितें प्लॅन आसा फुडें? पळय सगळ्यान पयल्यान पळयलें म्हटल्यार हय समाजा खातीर म्हणजे भंडारी समाजूच धरून बाकीचे जे हे आसा पळय बाकीचे समाजूय आसा, बहुजन समाजा भितरलो हो भंडारी समाज खूब व्हडलो आसा. सांगपाचें म्हटल्यार गोंयानूच न्ही जाल्यार गोंया भायरूय हो समाज मोठ्या प्रमाणात भरलेलो आसा. नांवां फक्त ताची वेगवेगळी आसा. कारण आमी गोंयान आमी जाता तो महाराष्ट्राच्या थोड्या आनी कर्नाटकाच्या थोड्या भागान ताका भंडारी म्हणटात. पूण बाकी आसा नाडार समाज आसा, मागीर गौड म्हणटा ह्या समाजाक कर्नाटकान, कलार, कलचुरी, जयस्वाल, अहलुवालिया ह्या नांवान हो सबंद देशभर समाज भरलेलो आसा. आनी आयज जर ह्या समाजान असो विचार करीत न्ही की आमी जे एक हो सगळो आख्खो समाज एक जावन आमी आमची पार्टी न्ही एखादो कॅन्डिडेट सुद्दां जरी तांणी दवरलो जाल्यार आमी सबंद देशाचे भविष्य जे आसा ते आमी बदलूंक शकता. गोंयान जर आमच्या भंडारी समाजान हो विचार करीत
की आम्ही आमचो बाकीचे खंयच्या पार्टेचे सोडात इंडिव्हिज्युअली सुद्धा जर भंडारी समाजान एखादो आपलो बरो एक तरुण जावं म्हणजे जाका सगळ्यो गोष्टी खबर आसा आणि जो काम करूंक शकता अशा एखाद्या भुरग्याक समज एखाद्या मनशाक समज जर कॅन्डिडेट म्हणून जर दवरलो जाल्यार ताका निवडून येवपाक कोणूच आडोवंक शकना. इतली ही भंडारी समाजाची स्ट्रेंथ आसा आणि तरी आसतना आमी हो विचार करिनासा. आमी फकत कोण तरी आमकां सांगता, कोण तरी आमकां व्हरता आणि आमी थंय वता. आमी विचार करपाची गरज आसा की आमचें अस्तित्व आमकां दाखोवपाची गरज आसा. त्या खातीर भंडारी समाज जो आसा ह्या समाजाचे जे पयली जी आसा ती जनगणना करून ह्या समाजा खातीर रिझर्वेशन जे आसा पॉलिटिकल रिझर्वेशन आणि नोकऱ्या भितर रिझर्वेशन आसा ते पयली सगळ्यान पयली आमकां हें करपाक जाय आणि ह्या समाजा खातीर सरकारान बजेट करपाक जाय आणि ह्या बजेटाच्या हातूंच्यान ह्या समाजा खातीर जितल्यो गरजो आसा एक कमिशन हें करपाक जाय, फॉर्म करपाक जाय आणि त्या कमिशनाच्या अंडर ह्या समाजा खातीर ज्यो स्किमी आसात त्यो स्किमी लागू करपाक जाय आणि हो म्हजो प्रयत्न आसतलो की ह्या समाजाची जनगणना करून ह्यो सगळ्यो ज्यो गोष्टी आसा आयज आतां ज्यो सांगिल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यो गोष्टी लागू करपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो.